आयज आसा आमी मोयका वाड्यार पिलेन सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर रोडाचे कंडिशन आयज सकाळच्यान दोग जाण हांगासर पडल्या हो डेड ट्रॅप जाल्लो आसा म्हणून तुमी रोड दाखय तुमकां दिस इज द मेन रोड टू बेती वेरे आणि सालिगांव पिलेन इंडस्ट्री मुद्दम दाखय हो रोड वयर पिलेन इंडस्ट्री रोड आणि हो तुम्ही पळोवंक शकता हो डेड ट्रॅप जावन जाल्लो आसा म्हाका दिसता 1 म्हयनो जालो तेंच्यांनी हो रोड खणलेलो आसा पूण ऑलरेडी पंचायतीक पयसो येयल्लो आसा तो आजून मेरेन रोड कित्याक रिपेर करना पंचायती कडेन ऑलरेडी फंड येयल्लो आसा तेजो सॉरी PWD कडेन ऑलरेडी तेंचो पयसो येयल्लो आसा जो ते हांगासर आजून कित्याक रिपेर करना हो क्वेश्चन आसा आतां हांगासर जे विलेजर्स आसा पळय ते गॅदर जाल्ले कित्याक लागून की हांगासर तांकां डेंजर आसा तुमकां मुद्दाम फूल रोड दाखयता तेंच्यानी कितें कंडिशन करून दवरला रोडाचें तें सो हे मुद्दाम अशें यो दाखयता मातशें डिस्टन्स जरा आज 2 जण पडला माझ्या फुडल्यान बायक घेऊन येऊन ह्या रोडाक केद्दा व्हडलो खड्डो पडला मेन रोड वता कंपनीसून येता ते भुरगे देंवता हिंगा आमचे बरे बरे कन्नडे भुरगे देंवता हिंगा बायक्यो घेऊन हे रोड करपाक जाय मातसो प्लीज फूल कंडिशन पळयात हो रोड आतां आजून पावस सारको स्टार्ट जावकूच ना पण फाल्यां हेचें कंडिशन कशें जातलें हो रोड मुद्दम पळयात कितलो गेला भितर पळयात मुद्दम मुद्दम पळयात कंडिशन रोडाची ती ड्रेनेज आसा हांगासर चिखल पळयात हो वदाय हां ते पळयात केबल पळयात तो जातला आनी पेंडींग काम हें सगळें मुद्दम पळयात मुद्दम हें हांगासर पळयात हें कंडिशन कितें जालां तें पळय इवन हांगासर पासून तुमकां पांय घालून मुद्दम दाखयता हांगासर पळयात सो हें कंडिशन रोडाचें हांगासर हे कंडिशन कितें आहा तें सद्या पळयात हे फूल कंडिशन ह्या रोडाचेर लोकांनी खंय चलपाचें फाल्यां जर लोक पसून हांगासर चलतले कशें चलपाचें हेजेर पंचायतीन लक्ष घालपाक जाय आसलें पयलें म्हणटा तें आनी हे पंचायतीच्या ज्युरिस्डिक्शनान पडटा इवन PWDन हें पळोवन घेवंक जाय हेजेर आयज पळय हांगासर लोकांक चलपाक पसून वाटना मुद्दम पळयात जाय काल ह्या रस्त्यार सगळे भरून उरले आणि ह्या रस्त्याले उदक सगळे फाटल्या रस्त्यार देंवले आणि फाटल्या रस्त्यार वयर सरून आमच्या घरान भितर सरले आमच्या घरान सरून आमच्या विक्टोरियाच्या फॅमिली भितर सरले रिसाच्या भितर सरले त्याच्या फुडल्यान टोनीच्या भितर सरले मागीर फाटलो कान पासून बंद जाल्लो कान नासून बंद आसलो तो सो ताका लागून कितले त्रास जाले आमकां अशें नितळ करून दिवचें हे सगळे उदक भरता सगळे हिंगा भरपूर काल आनी कितले जाला ते उदक परतून हांगासर भितर घरान येता उदक
हांगा हे सगळे रोड येऊन हे फाटल्या लोकांनी काम फोडले आणि सगळं गोष्टी सगळे रेंव बिंव दाखवले. सगळ्यात लोकांक त्रास जाता पळय. त्रास जाता हे बघ, हे सगळं आम्ही सेवकोनाक घातला आणि असे दोन नाही. हा उदक सगळे भितर येता घरांतून भितर उदक वयता उघड्या सांगल्या भाशेन. पळय कितें जाता ते. हा रस्त्याची वाट लावून दवरला ते. वाट दवरला आमचे. यो हो आमचो चंदू हो तर आता बरो हल्लो जाल्यार आज सगळ्यांक फोडून काडटलो हल्लो. दाखय तेका. तो बरो आसता अशें उच्चार. सगळे फोडून काडटलो हल्लो. आज आता कितें आहा? हे कोळयो सगळे पुरवान यो, यो. हे. कोळयो दुसपाक लागले. मुद्दाम रोड कंडिशन लोकांनी खंय चलपाचें तुम्ही पळोवं शकता ना असो हें जें कंडिशन जाला पळय इतलें डेंजर आहा ते उदक वयता तेय घाला रे. ते खणी येते सायडीचे उदक वयता तेय घाला. ते साफ करूंक ना ते. पंचायतीन साफ करूंक ना ते. मुद्दाम पळया एक्चुली काम नासलें पावसा पयलीं न्हू ह्या पावसा पयलीं खूब एक 3-4-5 म्हयन्या पयलीं हेंच्यांनी काम घेवपाक जाय आसलें पण आयज जें कंडिशन जाला पळय हेंच्यांनी पावसाचो टायम धरून कित्याक काम करता हे तांकां कळना पंचायतीक एक्चुली कळपाक जाय न्हू बाबा काम केन्ना दिन घेवपाक जाय तें इवन PWD जर पावसाचे मनसुना पयलीं जें काम करता जाल्यार खूब पयलीं काम हेंच्यांनी जाता इतल्या बेगीन हें काम कवर करून घेवंक जाय आसलें फायनली कित्याक लागून लोकांचें डेव्हलपमेंट लोकांक कितें डेव्हलपमेंट जाय बेटर रोड्स वॉटर फेसिलिटीज फूल अख्खो रोड दाखोवया तुमकां फूल रोड तांकां फूल रोड दाखोवया मरे ओके बायकर बसता हां बायकर बसता तूं गाडयेन बसून यो राव हां हय हय मुद्दम तुमकां अख्खे रोडाचें कंडिशन दाखयता सगळे लोकांच्या घरांत उदक येता म्हणटा. हांगासर ही सगळे हांगासर उदक भरोन पळय ही आतां ड्रेनेज आहा ही ड्रेनेज क्लीन करूंक ना तेंच्यांनी एक्चुली सगळ्या डिपार्टमेंटांक कळपाक जाय आसलें हेंच्यांनी काम केन्ना हातीन घेवचें आनी केन्ना पासून काम सोंपोवपाचें पूण खंयचेच डिपार्टमेंट अजून म्हणटा ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना काम पेंडींग साडून चल्लें सगळें पळय आख्खो रोड पळय उदक पायप बीन फोडून खड्डो काडून दवरला पळय गाडयोचे टायर वयता रातचे कळटा काय विचार लोकांक हांगा मरे हय खड्डो आहा थंय खड्डो आसा मुद्दम तुमकां खड्डो दाखयता हांगासर आता ते हे जाला आसता यो ना व्हडलो आणलो तो खड्डो हे रोड पळयान रोड्स कशे आहा ते अजून सारको पावस स्टार्ट जावकूच ना कितले किलोमीटर स्ट्रेच आसा हो ऑलमोस्ट 2-2.5-3 किलोमीटर 3 किलोमीटर स्ट्रेच हेंच्यांनी कोणान दवरला तसोच सगळं खणून दवरला लोक थोडे पडोंक ना आतां हेसांनी हे पळय हे दाखय हे दाखय खड्डो कल्लो करून दवरला थिंगा हे पळय रस्त्या मदीं मेन हा कंपनी वचपाचो रोड कितें रे हय. फॅक्टरी वयता लोक हय. सकाळी उठून
हे पळय फॅक्टरी वयतात सगळे मायनिंग आसा आमी सध्या मायनिंग इंडस्ट्री मायनिंग तरी बरी या न्हू हे आमकां सांगला फोडल्या उपरांत 2 दिसान रेडी करता म्हणून रोड हे पळय हिंगा पळय पळयान रोड पळयान वो रोड पळयान Government is promising us that they will give better facilities, better development. कसले डेव्हलपमेंट दिता आमकां गव्हर्मेंट पळयान असले रोड्स 2 दिसान करताले रोड पळय येत पळय लोकांच्या घरा कडेन पळयात सगळं पळय उलय तू उलय हां शटराक हालींच हांवें पेंट मारला पळय हां 15 दीस जावंक ना सगळं हें जाला हां रेबो पडला अच्छा हांगा कितके लोक पडल्या पळवणकी अजूनही रेजिडेंट सांगता घराचे आता हे रेजिडेंट हे तुमचे घर न्हू अच्छा हे आमचे दोतोर साहेब उलयता पळय त्यांच्या घरा फुडल्यान पळय कितें परिस्थिती जाल्या ती पळयान हे कंडिशन पळयान तांकां भायर येवप भितर वचप कितले हाल जाता ते पळयान हांगासर मुद्दम पळयान सो भाऊ म्हाका सांगात तुमचें नांव कितें दिलीप लोटलीकर आनी हो रोड आतां केन्नाच्यान काडला हेंच्यांनी 1 म्हयनो जालो आनी ते रस्ते येयला सूर्य येयला पळय ते सूर्य आतां हांगा कोणाक लावला मरता पळय सूर्य पळय तुमी आतां जर दिसता कोणाक हां हे पळय ह्यो सोरयो हे पळय ह्यो सोरयो दाखयता तुमकां ह्यो मुद्दाम हे तार पळय हे भायर सरल्या फाल्यां कोणाकूय लागले जाल्यार हेका कोण रिस्पॉन्सिबल आहा खंयचो कॉन्ट्रॅक्टर हेका रिस्पॉन्सिबल आहा फाल्यां हेका तोपल्यान कोणूय मेलो जाल्यार सांगात आतां पळोवंक शकता तुमकां हे मुद्दम सोरयो दाखयता 1 2 आनी 3 ह्यो तिनूय सोरयो मुद्दम पळयान हांगासर पळयान हो चिखल कसो जाला तो मुद्दम हे कंडिशन रोडांचे आनी लोकांनी सफर जावपाचें हांगासर सपोज कोणी हांगासर जर मेलो पडोन मेलो जाल्यार एका फक्त तें कंपेन्सेशन जे ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटी जे 2.5 लाख कंपेन्सेशन तें घेवपाचें हेंच्यांनी मुद्दम मारपाकूच लागून हें व्हडें करता काय आनी कंपेन्सेशन तेकाच लागून दवरला काय हो एक क्वेश्चन सगळ्यान व्हडलो हो एक क्वेश्चन आसा सो आयज तुमी पळयता हें व्हडें आयज हांगा भुरगीं तरी स्कुलां अजून ओपन जावना पॅन्डेमिकाक लागून पण आयज ही परिस्थिती करपाक फुली गव्हर्मेंट रिस्पॉन्सिबल एका म्हयन्या पयलीं जर ते हांगासर असले रोड फोडटा आनी जर अशे त्रास जाता जाल्यार हेतून पंचायतीन पोवन घेवपाचें मेन म्हणटा ती लोकल ऑथॉरिटी मागीर हांगासर आमचे झेडपी आसा मागीर हांगासर MLA आसा तेंच्यांनी पोवन घेवपाचें हांगासर आनी जाता इतले बेगीन करून घेवंक जाय पूण आतां पावसान ते कशें करतले हो एक क्वेश्चन आसा सो आयज लोकल्स हांगा लोकांक खूब त्रास जाता लोकल्स हांगा आतां हे घराची एंट्री आनी तेज्या घरा फुडल्यान हें जालां ताका प्रोविजन आसलें करता आसतना सो तांकां विचारलें बाबा कोणाच्या घरा फुडल्यान करता जाल्यार बाबा ताका फाटीं फुडें त्रास जातले वो ना हें पंचायतीनूय पोवन घेवपाचें आसलें पण आयज ते उलोवंक शकना कित्याक लागून उलयतले फायनली पंचायत इज रिस्पॉन्सिबल फाल्यां ते उलयतले म्हणटा तुकाच सगळें पडलां येस ताका पडलां तें फायनली इज अ विलेज मुद्दाम पळयान आतां हांगासर पळयान मुद्दाम फूल चिकल तुमकां दाखयता फूल गोवा इज डेव्हलप म्हणटा आमी गोवाचो डेव्हलप जशें हें सगळें तुमकां आतांच दिसून येता मुद्दम पळयान हें मुद्दम पळयान हे रोड फोडल्या ते सगळे सो खंय तरी हेजेर डिपार्टमेंटांनी PWDचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा बाबा मातशें तुका पांय पडटा लोकांचो जीव
खूब लोकांचो जीव म्हणटा तो मरे लोकांक जावो तेंची फॅमिलीचेर डिपेंड आसता ते तुमी हांगासर काम करून चल्ले पयसो घेतले चल्ले पण फायनली लोक हांगा त्रासान पडटा सो हे कंडिशनाक गव्हर्मेंटा कडेन हांव सीएमा कडेन विचारता PWD मिनिस्टरा कडेन विचारता की फाल्यां जर खंयच्याय विलेजराक कितें जालें हेका कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता तूं घेता पंचायत मेंबर घेता सरपंच घेता कोण घेता मिनिस्टर घेता काय झडपी घेता हे सगळे जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा पळय तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालपाक जाय आसलें लोक आयज तुमकां इलेक्ट करून हाडटा बरें डेव्हलपमेंटाक लागून खंय तरी बरें डेव्हलपमेंट तांकां मेळचें टायम टू टायम सगळ्यो फॅसिलिटीज मेळच्यो पण आयज ही परिस्थिती जर अशी करता ते जाल्यार असले आमकां इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह कित्याक जाय हे लोकांनी विचार सगळे आपले तकलेन घालपाक जाय इलेक्शना टायमार सारके सिस्टमॅटीक येतले 5,000 10,000 दितले वोट घेतले आनी त्या 10,000 तुमी आख्खे 5 वर्सां भर खातले हे विचार करून घेयात सो आयज लोक सफर जाता म्हणून पावसान म्हणून तांकां भायर येवचें पडलें हे तुमकां केन्ना कळटलें मुद्दाम या आता तरी फुडें वयता आमी बायकीर बसता हय ते बायकीर बस चल तरी तुमकां आनी एक 500 मिटर 1 किलोमिटर तुमकां रोड दाखयता कंडिशन कशे लोक सफर जाता हांगासर मग तुमी हांगा डेली वचपी येवपी तुमकां कशे त्रास जाता हांगासर मातशें दोन सांगात ह्या रस्त्यार वचपाक येवपाक इतको प्रॉब्लेम जाता हां सांगून काय फायदो ना एक टायमार वचत लो